कचऱ्याची समस्या आज गोंयभरच न्ही देशभर आसा। हितू भितर कचरो कसो आसता, वेट कचरो आनी ड्राय कचरो आमी वेगळो करता आनी ज्यो म्युनिसिपालिटी बॉडी आसा किंवा पंचायत बॉडी आसा हे कलेक्शन करता। पूण बाकीची कचऱ्याची कितें जी आमची इलेक्ट्रॉनिक उपकरणां आसता किंवा कॉम्प्युटराची कांय गोश्टाची जो मोडटा तेन्ना घरांत भितर तशी उरता। जेन्ना स्क्रॅपाला येता व्हरपाक तेन्ना तो आपणाक जाय जाय त्यो वस्तू काडून व्हरता आनी जे प्लास्टीक जे आसता ते तशेंच दवरता। तेन्ना ते कोणा दिवप हो एक मोठो प्रश्न पडटा। आज काणकोणाक ग्लोबल ई वेस्ट मॅनेजमेंट ह्या संस्थेन आनी बाबा टेलिकॉम यांच्या जोड पालवान एक ई वेस्ट कलेक्शन कॅम्प घेतलेलो, एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। नमस्कार सगळ्यांक। आज आमी एक फर्स्ट टायम इन काणकोण न्ही आमी एक ई वेस्ट मॅनेजमेंट ड्रायव्ह घेवपाचो सुरवात करपाची केला। आमचे वार्डाचे कावन्सिलर रमाकांत नायक फ्रेंड आनी एक ग्लोबल ई वेस्ट मॅनेजमेंट सिस्टम हाजे आमचे CEO सो ते हांगा आयिल्ले आसा हांगा। सो फर्स्ट टायम आमी हो ड्रायव्ह काणकोणाक करतात आनी रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळा। खूब जाणांनी पळय हांगा सगळे इलेक्ट्रॉनीक आपले घेवन आयिल्ले आसात आनी खूब म्हाका आयला रिस्पॉन्स की हांगा घेवन येतले म्हणून। सो 2 दिसाचो हो ड्रायव्ह आमी हांगा दवरला सर। सो हांव सगळ्या कडेन मागता की हाचो लाभ घेवचो, कित्याक आतां दिवाळी आयिल्ली आसा आनी लोक आपली घर आनी ऑफिसीस क्लिनींग करपाक लागलात आनी ज्यो वस्तू आसा पळय इलेक्ट्रॉनीक त्यो घरां अश्योच पडून आसा आनी लोकांक ताची कशी विल्हेवाट लावप, कशी ते ताचे रिटर्न दिवप ते कांय कळनाशें, कित्याक आमी डस्टबिनाक ते उडोवपाक शकना डायरेक्टली। सो त्या खातीर आमी हो ड्रायव्ह दवरलो आसा। लोकांनी ज्यो आपल्याले घरांक ज्यो वस्तू आसात असल्यो इलेक्ट्रॉनीक कसलेंय कितें इलेक्ट्रॉनीक आसा पळय ते हांगा हाडून दिवचें, कलेक्शन करतले हांगा। आनीक हांव आमचे रमा बाबा कडेन मागता की ताणें आपली 1-2 उतरां सांगची हाजेर। जे आमचे CEO तशेंच आमगेलो बाब आनी बाकीचे लोक आहाय तेमचे। म्हाका दिसता काणकोणा पयली टायम हें जाता ई वेस्ट कलेक्ट करप, तेमगे 2 दिसांचो प्रोग्राम आसा। बाकी कडेन जाता पूण आमी पसून आतां गार्बेज कलेक्ट करता आसतना कितें वेट आनी ड्राय दोनूय हे कलेक्ट करता आनी असलें कितें मेळ्ळें आमी घेयनाय म्हळ्यार आमचे कडेन हें करपाचें दुसरें कांय ना, डिस्पोज करपाचें। आनी हें तर अशेंच जर उरत ती बॅटरी जावं कितें जावं ती काणकोणी अशें काण उडयलें ते बॅटऱ्यां भितर एसीड उरता, हें उरता, मागीर त्या जाग्यार परती कांय जायना। तेन्ना तें भायर उडयना आसतना म्हाका दिसता बाबाक किंवा कॉन्टेक्ट करून आमचे ई वेस्ट मॅनेजमेंटाचे CEO तेमचे कडेन हाडून दिवचें, कित्याक 2 दीस हिंगा उरतले। म्हाका दिसता काणकोणा भरपूर आसा आनी प्रत्येक लोक घरां खंय कणा दितले म्हणून घरां खंय तर कोणच्या मारलें उरता, तें कोणच्या मारना आसतना घरूय क्लीन जातलें आनी तेजेय विलेवाट लागतली। तेन्ना हें सगळ्या लोकांनी म्हाका दिसता हिंगा हाडून दिवचें आनी काणकोणाक हें थोडे जाण कितें जाता जागा घरां ना म्हणटा काडल्यार ते सायडीक उडयलें, पूण तेजो खूब असो वायट हें जाता। तेन्ना तें जावचें न्हू, तें बाकीचे आतां तें येयला केन्ना मदीं मदीं ड्रायव्ह उरतलेच चालू हे। तेन्ना हें कलेक्शन सद्या तरी आतां 2 दीस आसायचे, पाळोळ्या सारक्या भरपूर आसतले, खूब जाणांनी आसा। आमी पसून आमच्या घरा कडेन पसून गेले मेळटले पूण TV किपिड्यार आसली कांय दवरल्यो, भायर उडोवंक बरें दिसना, कित्याक बरेली TV आमी एक ती घेयली एखादी लायटी वोल्टेज कमी जाली आनी ती चड जाली TV पिड्यार जाता, पूण उडोवपा भायर दिसना, पयलीं गेले म्हणटा आपूण। हय, तेन्ना तें खंय तरी कोणच्या मारलें आसा तें दिवचें तेमकां, इतलें हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता। आनी बाबाक चडांत चड देव बरो कर म्हणटा, कित्याक हें तुवें जें आतां पळय हिंगा हो ड्रायव्ह दवरला हो एकदम बरो, कित्याक लोकांलें ई वेस्ट कितें आसा तें तरी कलेक्ट जातलें। त्या खातीर बाबाक थँक्यू म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। नमस्कार, म्हजें नांव सोहम प्रभू, हांव ग्लोबल ई वेस्ट मॅनेजमेंटाचो CEO। आनी पयलीं म्हणल्यार हांव बाबाक आनी आमच्या कावन्सिलर सराक आभार व्यक्त करता की तांणी हांगा आमकां स्पेस दिलो ई वेस्ट कलेक्शन ड्रायव्ह ऑर्गनायज करपाक। कित्याक की आतां चडांत चड ई वेस्ट जो आसा तो वर्ल्डान आतां फास्टेस्ट ग्रोईंग वेस्ट जाल्यार ताका कांय सद्या सोल्युशन ना। आमी कितें करता, कोण स्क्रॅप वेंडर आयले ताका दिले, कित्याक आमकां तो कचरो क्लियर करपाक आसता। तो स्क्रॅप वेंडर फाल्यां कितें करता हाका आमकां कांयच खबर आसना, तो फाल्यां थंय जळयलें आनी कितें तें भायर उडयलें, वी डोंट नो एनीथींग अबावट दीस। बट आमची कंपनी जी आसा ती रेजिस्टर्ड बाय गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी ती सायंटिफिकली डिस्पोज हे इलेक्ट्रिकल आनी इलेक्ट्रॉनीक वेस्ट। सो हांव सगळ्या काणकोणकारांक
रिक्वेस्ट करता की जर तांचे कडेन जर ई वेस्ट जर आसत घरा कडेन आनी बारीक ते बारीक इवन पेन ड्रायव इज कन्सिडर्ड एज ई वेस्ट, सो बारीक ते बारीक वस्तू जर सुद्दां आसली जर तांणी तें कलेक्ट करचें आनी आमचे हांगा प्रेस्टीज जे आसा एक्सक्लुजीव थंय आमी कलेक्शन पॉयंट म्हणून केला, थंय हाडून तांणी डिस्पोज करचें. आनी वी हॅव टू मेक गोवा ग्रीन आनी क्लीन, हो आमचो आतां सद्या इनिशिएटीव जाल्लो आसा. खंय खंय घेतला हे ड्रायव्ह तुमी हेच्या पयलीं? हाज्या पयलीं आमी गोंयान खुबशे कडेन केला, बट काणकोणान हो फर्स्ट टायम. आमी नॉर्थ गोवा किंवा मडगांव हांगा आमचे एवरी मंथ अशें कलेक्शन ड्रायव्ह आसता, बट काणकोणा हे फर्स्ट टायम. आनी दीस इज पॉसिबल बिकॉज पुर्णानंद केंकरे तांणी आमकां आमचे बरोबर कोलॅबरेट जावन हो एक बरो इनिशिएटीव घेतला. मागीर कितें आसता हेजो स्टेप तुमी व्हरतकीर? आमी सेग्रिगेट करता, डिसमेंटल करता, तातूंतल्यान कितें मेटल्स एक्सट्रॅक्ट जाता जाल्यार मेटल एक्सट्रॅक्ट करता, रिफर्बिश करून ताका न्यू लायफ दिवपाक जर जाता, इफ इट इज पॉसिबल टू गिव एनी इलेक्ट्रिकल ऑर इलेक्ट्रॉनीक प्रोडक्ट अ न्यू लायफ, ते आमी करता. बिकॉज आमी जेन्ना ई वेस्टाचेर उलयता देन वी ऑलवेज से रेड्यूस, रियूज एंड रिसायकल. सो बिफोर रिसायकलिंग वी शूड ऑलवेज ट्राय टू रियूज इट. सो हो ताजे फाटल्यान उद्देश जाल्लो आसा. ओके, काणकोणा आनी कितें प्लॅन आसा फुडें? काणकोणा आमी फुडें वचून एक परमनंट कलेक्शन पॉयंट करपाक सोदता, वेरीन पीपल जर लोकां कडेन जर ई वेस्ट जर आसत आनी आमची फॅक्टरी हांगा मडगांव आशिल्ल्यान जर तांकां जर थंय येवन डिस्पोज करपाक जर डिफिकल्ट जाता, जर आमी काणकोण एक परमनंट कलेक्शन पॉयंट करून थंय हाडून तांकां डिस्पोज करपा सारकी वेवस्था आमची करपाची तयारी आसा. ग्लोबल ई वेस्ट मॅनेजमेंटाचो फायदो कितें जाता? हे वेस्ट तुमी घेता पळय तेजो फायदो तुमकां कितें जाता? आमी कितें करता तातूंतल्यान जशें हांवें सांगलें आमी मेटल एक्सट्रॅक्ट करता, आमी रिफर्बिश करता. सो ते रिफर्बिश्ड मार्केटान आमकां हें सेल करपाक मेळटा, वीच इज वी आर ऑथरायज्ड टू डू दॅट. बाकी दीस इज अवर सोर्स ऑफ हे स्पेर्स कितें बरें आसा तें मेळटा तुमकां? हय, आतां ई वेस्टान मिक्स येता न्ही, सगळेंच बरें येता अशें ना. जें बरें आसा ताका आमी रियूज करपाक ट्राय करता. इफ इट इज कंप्लिटली इन अ डेड कंडिशन देन इट गोज फॉर मेटल एक्सट्रॅक्शन.